विस्ला वाबी आणि आज आम्ही श्री देव ताडमाड देवस्थानाच्या प्रांगणात हांगा उबी आसात। आमकां सगळ्यांक काल आमी एक विज्युअल्स पळयले टीव्हीच्या तुमच्या माध्यमांतल्यान आनी हांगा चेंबराचें काम कशें हें जाल्लें, रिटेनिंग वॉल ड्रेनेजी कशी कोसळटा तें आमी काल सगळ्यांनी लायव्ह पळयल्लें। पयलीं एक सांगपाक सोदतां की श्री देव ताडमाड देवस्थान जें हें आसा हें एक जागृत देवस्थान आसा आनी टोंका, करंजाळे, तालिगांव, सांतिनेज हे सगळ्या वाठारांतले लोकांचें हें एक सामकें आमचें श्रद्धास्थान अशें आसा। हांगा श्रावणान सोमाराक उत्सव जाता, म्हणजे लोक खूब प्रमाणान हांगा देवाच्या भेटीक येतात। तशेंच हांगा दर सोमाराक वा बाकीच्याय दिसांनी सगळे लोक हांगा येवन दर्शन घेतात। नागपंचमीची उत्सव आसता, तसोच हांगा आनी एक व्हडलो उत्सव आसता, तुमी प्रेस सगळे जाणां त्या दीस कवरेज करपाक येतात, तो म्हणजे वटपौर्णिमेचो उत्सव। आनी आमी हांगा ह्या एरियेंतलीं सगळीं बायलां 21 तारखेक आतां ह्या वर्साची 21 तारखेक वडाची पुनव आसा, वटपौर्णिमेचो उत्सव मनोवपाक आमी सगळीं बायलां हांगा येतात। खुबशीं बायलां आसा जी कितलींशीं वर्सां जालीं, आमचे मदीं विनय नायक आसा, तांच्या आईक एक मे बी 40-50 वर्सां जालीं ह्याच देवस्थानान हांगाच येवन वडांची पुनव करतात। आतां ह्या वर्साचो आमी आज प्रेस घेवपाची आनी कारण म्हणजे ह्या वर्साचे उत्सव कसो जातलो हाजेर आमकां एक चिंता अशी जाल्ली आसा। काल हे जे विज्युअल्स आमी पळयले ताजे नंतर म्हाका खुबशे तालिगांव, सांतिनेजचे एरियेंतले जे भक्तगण आसा किंवा जे दर वर्सा हांगा वडाचे पुनवेक येता त्या लोकांचो खुबश्या बायलांचो फोन आयलो की ह्या वर्सा आमी कशें करपाचें आनी आमी हांगाच येतात, सो आमकां आनी कितें ऑप्शन आसा, आमी म्हणजे आमकां तुमी एक आमच्या खातीर एक आवाज काडात, हो आमकां एक रिक्वेस्ट आयली। आनी ह्या माध्यमांतल्यान, ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आयज हांव हांगा ह्या सगळ्या बायलांच्या तर्फे एक गव्हर्मेंटाक, आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता, म्हाज्या तमाम हिंदू भगिनींच्या तर्फे रिक्वेस्ट करपाक सोदता की 21 तारखेक जी वडाची पुनव आसा ताज्या पयलीं हें काम बरे भशेन म्हणजे करपाक जाय म्हणून न्ही, आतां आमी पळयतात की हें सामकें काम जें जाल्लें खूब सबस्टँडर्ड जाल्लें आसा तशें न्ही, पूण आमकां हे सगळ्या बायलांची लायफ रिस्कान घालनासतना प्रॉपर वेवस्थीत काम जावचें आनी 21 तारीख पर्यंत